बेकायदेशीर अतिक्रमणां काडपा खातीर मडगांव नगरपालिकेक 8 दिसांची मुजत दिल्ली आसा. ह्या धंदेकारांक लागून रस्त्यार येरादारीची कोंयडी जाता. हाचेर कारवाय जावपाक जाय अशें मार्केट असोसिएशनाचे अध्यक्ष गोपाळ नायक हाचें म्हणणें. बाजारांत उजो लागपाची घडणूक घडली तर अशा परिस्थितीचेर नियंत्रण हाडपा खातीर लेगीत उपाय येवजण करपाची गरज ह्या वेळार अध्यक्ष गोपाळ नायक हांणी उक्तायल्या. नवी कमिटी जाल्ल्याक, मडगांव न्यू मार्केट ट्रेडर्स असोसिएशन change जाल्ल्याक आमी तांकां विजीट करूं नासले वचून आनी आमी सगळे कमिटी आसता पळय तांकां मेळपाक गेल्ले. ते मेळटा आसतना आमी थोडे आमगेले डिमांड सांगलेले, जे कितें करपाक जाय ते. तितून भितर स्पेशली आमी कितें सांगलें तांकां, जे फुटपाथाचेर कोहिनूर ऑप्टिशन आसा पळय, तेजे ऑपोजीट ते मुन्सिपालिटीच्या सायडीन थंय तो जागो एक्वायर करून ते पळय फुटपाथाचेर टोटल बसता आनी इलिगली धंदो करता. कितले वर्सां जालो आनी तो धंदो असो आसा, जो मार्केटान आमगेलो मेळटा पळय तोच वेपार थंय मेळटा आनी तो आमकां इतलो त्रास जाता आनी ते कोण काडिकूय ना. ते काडनात, खंयचे काडनात. मागीर ती आमगेली फाटल्यान ते सडेकार लेन आसा, ती लायन आसा. हांवें ताका एक चार पांच अशी हे दाखयल्या. बँक ऑफ बरोडा आसा पळय, बँक ऑफ इंडिया आसा, तेजी ऑपोजीट स्ट्रेट लायन आमगेली कंप्लीट लायन. थंय रातचे लोक फ्रुट्स घेवन बसतात. ते फ्रुट्सा कडेन कोण काडनात. गाडी आसतात बँक ऑफ इंडिया कडेन आनी बँक ऑफ बरोडाचे ऑपोजीट आसता. म्हळ्यार इतले ते कंजेस्टेड जाल्ले आसता, थंय कोणूच कांयच हें करना. आनी ताका लागून आमी ते एक मेमोरंडम दिवपाक गेल्ले. हे आमकां त्रास जाता आनी स्पेशली आमगेली एक उदकाक लागून आशिल्लें. उदक जेन्ना उजो लागता तेन्नाच आमकां एक उगडास जाता तांकां. म्हणल्यार आमगे लास्ट टायम उजो लागलो, पूण एवरी टायम आमकां उजो लागलो तेन्ना आमकां कितले त्रास जाता ते आमी भोगल्यात. कित्याक सदींच आमी, हांव आजून तरी म्हणटा, कित्याक दाम बाबाचे कृपेन आमी आजून तरी साल्वार जातात. पूण आमी एक लास्ट टायम जेन्ना उजो लागलो तेन्ना आमी एक टाकयेक लागून वयर तो जागो पळयल्लो खंय आमगेल्या पिकअप स्टँडा कडेन. तेजें जालां कितें काय म्हणून कितें तरी ऑप्शन जावपा जाय न्ही. आं, उजो लागता तेन्नाच आमगेलें परतें जाता आनी तेजें मागीर फॉलोअप करप जायना. आनी आमी उज्याक लागून कित्याक सांगता, आमकां आमगेले सेफ्टी, आमकां लोकांचीय सेफ्टी, जे लोक पळय आमचे बरोबर येतात हांगा गिरायक घालपाक, आमकां तेंचीय सेफ्टी जाय आनी प्लस आमचीय सेफ्टी जाय. ह्या सेफ्टीक लागून कितें तरी तुमी ते टँक घालात, नाजाल्यार हांगा हायड्रंट आहा, हायड्रंटाक तरी कनेक्शन दियात. कित्याक हांगा केन्नाय कितेंय जावपाक शकता. तेजेर तो एक तांकां उगडास करून दिला. आनी कितें सांगलें तुमकां सीओन, कितें सांगलें? शिवोन सगळो आपूण तुमगेलें कितें आसता मॅटर सगळें घेता आनी करता. तितून भितर एक आमी जे पळय ट्रॅफिकाक लागून जे कंजेक्शन पळय कितें जाता सरावंडींग आमगेले मार्केटान, जे आमकां त्रास जाता, तेजी एक कॉपी आमी व्हरोन इवन पीआयकूय दिल्या, मारगांव टावनाकूय तांकांय दिल्या. कळ्ळें तुका? आनी हें करनाक जाल्यार आमी मागीर सांगलां, मुखाल्लें मागीर आमच्यानूय करपाक जाता कितें जाय जाल्यार, पूण आमी वेपारी, आमी तें तसलें करना. जर तर जायना जाल्यार आमच्या पोटाक लागून आमकां मागीर थंय येवचेंच पडटलें.